महिमा बापा पुता आणि पवित्र आत्म्याला. South Goa made Argentina almost South Goa the final 69. Red was green forward, green forward. फाटी Nani Basar. Nani Basar. Roy kan Basar. Nani eta Roy an Basar. Liver नाम सात मशीन रोयता. फाटी वस्तू प्लांटिंग करता मशीन. रोबोट कळलं का? हे शेत आमी रोयता. हे शेत आमचे सर विजयाचे. आमी ताका परबीं दिवंक फावो, कित्याक तो इतलो व्हडलो मनीस जावन ह्या शेतान आपलो भाव दाखयता म्हणून. आनी आमी शेतकारां सगलीं ताची उपकारी, कित्याक जायते झाडांनी शेतां रोवपाची सोडल्यात, कित्याक देस्पेजाक लागून. आनी तो देस्पेज जाता थोडो न्हय, मुगे भाशेन 1 लाखा सुमार रोयपा आता धाकटें शेत रोयतलो जाल्यार मेशिनाचे जातात 7-8 हजार जाताय. ते बरा बी आहा, वावर आहा, बायलो आहाय, म्हणटकूच हे सगळे लोकांक सोडून दिलां हे देस्पेजाक लागून. पूण आमच्या सराक आमी काळजांतल्यान घेव बरें करूं म्हणटात. आर्टिस्ट ताणें जेन्ना देवा कडेन प्रेयर केली तेन्ना ताणें कितें म्हणलें की शेतां रोवप हें कुस्तार जाल्लें आहा आनी गोंयकारांचो शेताचेर मोग आनीक शेत रोवपाचेर मोग कमी जाला म्हणून शेतां पडंग उरतात. आतां रिकॉर्ड असो दाखयता की ऑलमोस्ट 20,000 हेक्टर पडंग शेती आहा गोंयांत. आतां गोंय जर अशें पडंग उरलें वो शेतां जर पावसान रोयलीं ना जाल्यार 5वें गोंय जे आमी ग्रीन गोवा म्हणटा ते केन्ना ग्रीन उरचें ना. सो आतां सरकारा कडेन कितें प्रस्ताव आहा? डबल इंजीन आसा, सगळें आहा. सो हाऊ वूड द गव्हर्मेंट डू दीस? आनी आतां तुका एल कोमो कितें निनो या. सो हाजे खातीर एटमॉस्फियरीक चेंजीस जावन खरीफ कल्टिवेशनाचेर एक सारको घात जाल्लो आहा. सो अशे परिस्थितीन म्हाका दिसता आनी ह्या दिसांनी हांव हाजेर रिसर्च करता की शेतां रोवप पसून आर्टिफिशियल इंटेलिजन्सान करूं येता. म्हळ्यार रोबोज शेतां रोयतात, रोबोज शेतां ट्रान्सप्लांट करतात, रोबोज शेतां वीड करतात आनी रोबोज शेतां हार्वेस्ट करतात. पूण मिनिमम 50 हेक्टर जमीन जाय पडटा. हे कोरियेक, जपानाक, चायनाक बिकॉज ऑफ स्कॅर्सिटी ऑफ लेबर आनी लॅक ऑफ इंट्रस्ट इन फार्मींग जे जातालें म्हणून तांणी थंय केल्लें आहा. गोंयच्या सरकारा कडेन अशी येवजण आसा नाजाल्यार गोवा फॉरवर्डाचो सरकार हाड. आमी हेच एजन्सीज ज्यो भायर करता तांकां हाडून गोंयांत कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट हाडून सगळीं शेतां गोंयचीं
20,000 हेक्टर शेतां आमी परती ग्रीन करपाची आमचे मनान ही येवजण आहा. हें करपाक जाय. हें मातशें म्हारग जातलें पूण युजलेस रस्ते जे बांदतात तातूंत 2 दिसान फोंड पडटात पळय ताजे परस शेतां केल्ली कितली बरी. हें खरें गोंयकारपण. आनी हांव मागतां की हें इलेक्शन इयरान गोंयकारांनी चिंतचें सारकें आनी गोंयच्या पक्षाक आदार करचो जो आवट ऑफ द बॉक्स चिंतूंक शकता. गोंयकारांच्यो गरज्यो ज्यो आहा, गोंयकारांची उमेद जी आहा, जी शेत रोवपाची उमेद, शेत रोयिल्लें शेत जेवण करपाचें तें आपलें रोयिल्लें शेताचें आपूण शीत जेवतलो, ही जी उमेद आहा ही भागपा खातीर आवट ऑफ द बॉक्स चिंतपाची गरज आहा. आनी गेटींग आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स or robots in cultivation of the barren paddy fields is the only solution. हें सरकाराचे तकलेंत म्हाका दिसता ना. आतां मेरेन ते उलयता ते ड्रोन म्हणटा ते फकत तुका सिडींग आनी तितलेंच करपाक. इट इज नॉट बियॉन्ड दॅट. बेजिकली रोबोज कॅन डू एवरीथींग वॉट अ फार्मर कॅन डू. आतां आमी जें करतात हें फटाक करून 1 मिनटान तो रोबो करपाचो, हें करूं येता. फक्त आमचे फ्रॅगमेंटेड होल्डिंग्स आसा हो इशू जाता. कित्याक ही बांदी म्हजी, ती बांदी आनी कोणाची, हो इशू जाता. म्हणटकर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग लॉ आनी कम्युनिटी फार्मींग बरोबर एक करून हें करूं येता. हें आमच्या मनान आहा आनी हें करूं येता. गोंयान हें करूंक जाता. पयले वर्सा 1,000 हेक्टर घेवन लोकांनी जर बरें जाता तें पळयलें जाल्यार लोक असलो म्हाका दिसता सपोर्ट करतले.